आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक हो प्रोग्राम आमी 30 नोव्हेंबराक सांजच्या 6:30 वरांचेर करूंक येवजिला. आमची भाशेन सगळी म्हायती आमचे चेअरमॅन तुमकां दिले. म्हाका याद जाता पोरू आमी तुला मंचाचे कार्यक्रम बाकी बाबाच्या फोटोवाक हार घालून अशेंच तांचे बर्थ एनिवर्सरीचे निमित्तान आमी तुला मंच सुरू केलो. Cotton and silk fab exhibition and sale. Experience the beauty of authentic, handcrafted saris, dress materials, kurtis, salwar kameez, and even home furniture. With over 150 stalls from 22 states of India, from the 22nd of November to the 3rd of December 2024, at Ravindra Bhavan, Margav, Goa. गेले वर्सभर आमी वेगवेगळे प्रोग्राम करीत आसात. फुला मंचाक मागीर काव्यानंद जालो, नृत्यानंद जालो, नाट्यानंद जालो, स्वरानंद आयले. अशें करून एवरी फ्रायडे प्रोग्राम करीत आसा. ह्या वर्साच्यान बाकी बाबाची बर्थ एनिवर्सरी ही 114वी बर्थ एनिवर्सरी 30 तारखे आसा. आनी अश्यो सगळ्यांच्यो बर्थ एनिवर्सरी मनोवच्यो अशें रवींद्र भवनान ठरयल्लें आसा. त्या फुडें मनोहर बाबाले आसा, रवींद्र केळेकराले आसा. सो ह्यो परमनंट जावच्यो हाका लागून रवींद्र भवन माळगांव आनी कवी बोरकार स्मारक प्रतिश्ठान जे आसा हेच्या जोड पावलान आमी हो कार्यक्रम दवरिल्लो आसा 30 तारखेक सांजचो 6:30 वरांचेर. आनी हाका मुद्दम बाकी बाबाली चली मुक्ता आपशीकर ती आनी तांचे प्रतिश्ठानचे इतर वांगडी हजर आसतले. हो कार्यक्रम आनी आमचे मडगांवचे MLA दिगंबर कामत हेय त्या हाका हजर आसतले मुख्य चीफ गेस्ट म्हणून. ह्या निमित्तान आमी सलील कुलकर्णी जाणें 2003 पासून बाकी बाबाले कवितेचेर पदां रचपाक सुरू केल्ली. सो ताणें जवळ जवळ आज म्हणसर 40 सॉंग्स बाकी बाबांनी मराठीन रिकॉर्ड केल्ले आसा. सो ताजो स्वता तो प्रेजेंट करतलो. अरावंड 20 पदां 15 ते 20 पदां ताका प्रेजेंट करूंक सांगल्या. तो एक 2.5 वरांचो कार्यक्रम जातलो सगळो. आनी तातूंत आमी 2 पदां कोंकणी घेतल्यान ती बाब राजेश मडगांवकार आमचे गोंयकार हे म्हणटले. सो अशें करून हो प्रोग्राम जवळ जवळ 30 तारखेक आमी सांजचो 6:30 सुरू करतले. सुरवातेची एक 15 मिनटां ताका तेजे तस्विरेक फुलाचो हार घालून ती उलयतली जाल्यार उलयतली 1-2 मिनटां. ताजो बाकी बाबा आसतो आनी ती चली न्ही ती बाकी बाबा बद्दल थोड्यो गोश्टी ज्यो आमकां खबरूय नासता ते एखादी ती आमच्या मुखार मांडटली. आनी आयडिया बिहायंड जॉयनींग कवी बोरकर स्मारक प्रतिश्ठान इतलेंच आसा की हाजे मुखार ही एक्टिविटी तांणी मुखार व्हरची. सदांच रवींद्र भवनाक कॉन्टेक्ट करचो आनी रवींद्र भवन आनी कवी बोरकर स्मारक ह्या दोगांच्या जॉयंट कोलॅबोरेशनान हो कार्यक्रम प्रत्येक वर्सा 30 नोव्हेंबराक जावचो ही हाजी फुडली मोख आसा. सो ह्या वर्सा हो कार्यक्रम 6:30 जातलो. सगळ्यांक ओपन आसतलो. तो खुला मंचाचेर जातलो आमच्या भायल्या स्टेजीचेर. मुद्दम सगळ्यांनी येवचें. बाकी बाबाले चाहते खूब आसात. मडगांव तर भरपूर आसात. मडगांव, बोरये, पणजे, म्हापसा खंयच्यानय जर लोक येवपा जाय तांचे मसर ही आमची बातमी तुमी पावोवची. तुमचे कडेन मागणें आसा आनी सगळे लोकां कडेन मागणें आसा की ताणें मुद्दम हो आगळो वेगळो कार्यक्रम हांगा जाता तो एटेंड करचो. नांवजलेली व्यक्तिमत्व म्युझीक फिल्डा भितर म्हणजे तांचो सहवास लता मंगेशकर, हृदयनाथ मंगेशकर पासून आयच्या नवीन पिढी कडेन पसून आसा. तांचो चलोय बऱ्यापैकी गाता. फाटल्या वर्सा गायिल्लो तो. हो बेजिकली चड ऑर्केस्ट्रा वापरनासतना बाकी बाबांच्या गाण्यांचो जे कविता आसात ताचो फील म्हाका उसर पावतो. ताका ऑर्केस्ट्रा पसून मिनिमम दवरपाक लायला. सो ताणें एग्री केलो. ताका पटली ती कल्पना. कित्याक आतां चडूय ऑर्केस्ट्रा येतकीर त्या शब्दांचो हे मातसो कमी जाता. सो बाकी बाबाले खंयच्याय रस्ते म्हणटा प्रेमळच घे, निसर्ग घे, उत्सुडतो कडेन बरयतालो तो. म्हणजे नशिबान हांव ताका मेळ्ळा सुद्दां. कळ्ळें. सामकी ती अशी शॉल घालून बी सामको म्हणजे ती पर्सनॅलिटी पळयतकरूच एक वेगळेपण दिसतालें कळटा. आनी ह्या मनशाचे याद आमी प्रत्येक वर्सा करपाकूच जाय. ते उरतले म्हणटा सदांच उरतले. तांचे हांवें एक सॉंगूय केल्लें त्या दिसा व्हडा कडेन गडद तिनसाना. कळ्ळें.
हांव तेन्ना सदां म्हणटालो की बाकी बाब जर आसा जाल्यार बाकी बाब मुद्दम म्हणटा अरे हीच आपली चाल आशिल्ली म्हणून आपल्या मनान जेन्ना वळटाली ती हीच आशिल्ली. तेजे पुलान चाल लायल्या, अभिषेकी बुवान लायल्या आनी अशोक पच्चीनूय लायल्या. सुंदर अशें पद आनी तें खूब आतां हिट जाल्लें आसा त्या दिसा म्हणजे सुरेश वाडकरान म्हणलें मागीर म्हणजे दर्याच्या देगेर कॅसेटार. सो तेंय त्या दिसा प्रेझेंट करतले. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.